दिसा उपरांत तुमकां येवकार। म्हादयचो प्रश्न गंभीर आसा हाची आमकां जाणीव आसा आनी हाचेर मुखेलमंत्री गांभीर्यपणान उपाय काडपाचो यत्न करता। विरोधकांक आवाज काडपाचो हक्क आसा, तांच्यांनी मोर्चाय काडचे, निदर्शनाय दिवची, मात खंयच्याय मंत्री वा आमदारा आड उलयतना भान दवरचे, तोंडांतल्यान अभद्र शब्द काडचे न्हय म्हण मांद्रेचो आमदार सोपटे उलयला। आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट। मेन उद्देश हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण म्हणजे आमचो म्हादयचो इश्यू साहजिकच आसा। त्या भारत देशाच्या प्रत्येक नागरिकाक लोकशाही भारत देशात लोकशाही आसल्या कारणान लोकशाही पद्दतीन आपल्या हक्काक झगडपाचो म्हणजे तेंचो हक्क आसता। पण हे करता आसतना खंय तरी आंदोलन करप, मोर्चा व्हरप कोण आडोवंक शकना। पण सरकाराचो एक भाग म्हणून त्या गोंयच्या संदर्भात आज काही प्रमुख त्या गोंयचे नागरीक नो डाउट तांचे ह्या गोंयच्या संदर्भात योगदानय आहा ते हांव कबूल करता, तेंची कर्तव्य जबाबदारी आहा हे हांव मानता। पण त्याच बरोबर हे कर्तव्य आनी जबाबदारी करता आसतना प्रत्येक नागरिकान एक लक्षात दवरपाक जाय की जेन्ना आमदार किंवा मंत्र्याचेर एखादी विशयाचेर उलयता आसतना भाष्य करता आसतना खंय तरी मनाचें भान दवरपाची गरज आसता। तसोच म्हादयचो इश्यू जो हो आसा हो गोंयाचो एक खंय तरी इम्पॉर्टंट आनी सिरियस इश्यू आसा जेची जाणीव पुरेपूर आमदारांक आसा, मंत्र्यांक आसा, आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकांय आसा आनी त्या परीन आमी आपली जबाबदारी कर्तव्य जाणीव दवरून काम करीत आसा। पण एखादी मोर्चा काडात, निवेदन दितात दियात, पण भाष्य करता आसतना प्रेसा समोर हे करता आसतना एक उच्च शिक्षित माणूस आसून सुद्धा जेन्ना अपशब्द यूज करता, खरें म्हणजे ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांत अशा व्यक्तींचो हांव निषेध करता। तेंच्यांनी एक जाणीव दवरपाक जाय बाबा आपले कर्तव्य तुमी करात, आमी काही आडयना, पण आमदारांचेर, मंत्र्यांचेर, मुख्यमंत्र्यांचेर जेन्ना आरोप करतात ते करच्या पयलीं एक विचार करप, भान दवरप आनी मागीरच करप। आज आदरणीय गोंयाचे मुख्यमंत्री जे आसात हे व्हेरी मच सिरियस, तांच्या बरोबर जे मंत्री आसात, आमच्या सारके आमदार आसात, वी आर व्हेरी व्हेरी सिरियस अबाउट दीस इश्यू। आमकां खबर आहा म्हादय एक आमची जशी आई आसता तशी एक आई आसा आनी त्या आपल्या हक्का खातीर जर आमी जर झगडले ना जाल्यार हेचे दुश्परिणाम आतांसून सुरू जातले आनी फुडली जी पिढ्यान पिढयो ज्यो येतल्यो तांकां भोगच्यो पडटल्यो। चूक जातली आमची आनी भोगचे पडटले तांकां, हाची पुरेपूर जाणीव आसा आनी आमी मुख्यमंत्री, मंत्री आनी आमदार तेचे खातीर काम करीत आसा।